हालेलुया हालेलुया. मीचे नाव कॉलमॅन डिसोजा. हांव मुंबयतान वसई रावता. ही रिट्रीट एक्चुली इट वॉज नॉट प्लॅन्ड. एक्चुली ही रिट्रीट आमी आमी आमचे 9 तारीख एप्रिलचे आमचे काजार आसले. ताका पासून आमी सगळे तिकीट बूक केले, पण सडनली ते काजार ब्रेक जावन आनी आमकां एक ही रिट्रीट करून म्हाका मसू पयले तर हे आसलें इंट्रस्ट आसलें की म्हजे मिसीस घेवन हे रिट्रीट करूंक आसलें. म्हजे मिसीस काम करता म्हणून ताका ताजी रिटायर जाल्या पडटान ताका घेवन आयलें. आनी म्हाका जे कळ्ळें की काजार ब्रेक जालें, आमी चिंतलें की आमी तिकीट कॅन्सल करची न्ही, आमी हे कशें बी करून हे रिट्रीट आमी एटेंड करचें. आनी ताका पासून हांव देवा अर्गान दिता की हे रिट्रीट करूं बसून. ह्या रिट्रीटा पसून हाजे पयले 2 टायम आमी रिट्रीट केला हांगाच वस्ती दिसती आमी केला 2 टायम, पण त्या टायमार एकलो असलो. पण ह्या रिट्रीटान आनी ह्या रिट्रीटान म्हाका वाडयलें, म्हणजे ग्रोथ रिट्रीटान म्हाका मसू शिकूंक म्हाका मेळ्ळें. ताजे पयले मसू रिट्रीट केला आनी देवाचे मतलब थियोलॉजी केला. 2 वर्स आमी ओल्ड टेस्टमेंट आनी न्यू टेस्टमेंट आमी केला, स्टडी केला. 6 म्हयने हांव पडटा आसलो, बायबल स्टडी केले. अशें करून म्हाका जेजू बद्दल देवाचे उतार आयकूंक आनी देवाचे जाणून घेवन म्हाका मसू 2003 आनी आतां मिसा म्हाका मसू इंट्रस्ट जातले. पण सच सांगू म्हाका देवाचे उतार म्हाका म्हाका मेळूं ना. देवा इतले रिट्रीट केले आनी इतले आमी हे केले, म्हाका रिट्रीट मेळूं ना. पण देवा म्हाका 10 वर्स पयले म्हाका डिवायन रिट्रीट सेंटरचे म्हाका कळ्ळें. ताका हांव हांगा रिट्रीट करून आयलो आनी त्या दिसान देवान म्हाका फस्ट ट्रूथ ह्या रिट्रीटान देवान म्हाका दाखयलें. म्हाका खंयचे चर्चा भितर खंयचे हातून म्हाका देवाचे उतार म्हाका आयकतले, पण म्हाका सत म्हाका कळुना. आनी म्हाका हमेशा दिसता की सत काय द ट्रूथ, वॉट इज द ट्रूथ लायक. आनी ह्या रिट्रीटान म्हाका जे रिट्रीट दोन रिट्रीट केले आनी प्लस ह्या रिट्रीटान ग्रोथ रिट्रीटान म्हाका कंप्लिटली सत म्हाका जाणूंक आयिल्लें. ह्या सत ह्या त्या फाटल्यान हांव देवाचें काम सगळें करून हांव हागता. म्हणजे 2016 म्हणजे 2025 इयर्स आमी बिझनेस सगळें बंद करून 2016 हांव देवाचे उतार सगळ्या सायडीन हांव परगट करता. मतलब घरां वचून आनी आमचे एरिया आमचे कम्युनिटी आमचे हांगा वचून हांव परगट करता आनी देवाचे उतार हांव सांगता. म्हाका ह्या देवाच्या हातून पयले बिझनस आसलो हांव कांय करूं ना, पण देवा मॅथ्यू 6:33 म्हणटा न्ही, पण देवाचे राज शोध करा आनी मागीर तुका सगळें तुमकां परत नॉट फॉर दीस जनरेशन फॉर 3 जनरेशन म्हाका मेळूंक. पण देवाचे राज सोडून गेले म्हाका देवान सगळें मतलब सगळें म्हाका दिलें. ना म्हजे भुरग्यांक म्हणजे म्हाका नात्रां बी आसा, 3 नात्रां आसा आनी नातू जावंक आसा. अशें करून म्हाका भुरगे काजार हे आनी मेन थिंग म्हाका देवाचे उतार मेळ्ळे ते म्हाका व्हडले. आय एम सो हॅपी टू हियर द वर्ड ऑफ गॉड अँड टू नो द वर्ड ऑफ गॉड लायक द ट्रूथ लायक अँड वीच आय वॉन्ट टू हेल्प. म्हणजे एक्चुली आयकून मतलब म्हणजे काय म्हणतात वेसल्स भरून गेले आनी म्हाका होम ते लोकांक दिवंक आसा, पण म्हणजे कोणी सत आयकूंक नाका. तांकां आमचे अधिकारी लोकांनी तांचे इतले ब्रेन वॉश करून सोडला की तांकां सत आयकूंक नाका. पण हांव तांचे आयकना. हांव जे काय म्हाका देवान दिला ते देणे दिला आनी करून दिला आनी हेच हांव व्हरता आनी हेच हांव करूंक. जे म्हाका फादर जेरितान ह्या भाव 5 भावांतर म्हाका हे उतार मेळला कितें संतोश आसा. हांव तुमकां हांव देवा अर्गान दिता. मेन थिंग फ्रायडे सॅटर्डे जे सिस्टर यूट्यूब ते अपलोड करता त्या टायमार हांव फ्रायडे सॅटर्डे देवाचे उतार आयकता. फादर फ्रायडेचे आनी सॅटर्डेचे आनी मदें बी आनी ते उतार ताबोतोब हांव सगळ्यांक म्हणजे ग्रुपा भितर कोणा हांव धाडटा आनी ताका सत तांकां दाखयता. हे सत हे आसा, तुमी की आसा, तुमी की आसा, हे सत आसत आयका. आनी त्या पासून म्हाका हांव इथे तुमी लोक इतले ह्या गांवान इतले कोंकणी रिट्रीट आनी गांवान इतले लोक आसा, कोणी येना, पण आमी आशेता की मुंबय भितर हांव मागता की देवान इंग्लिशान आनी हेच वर्ड ऑफ गॉड हे सेम थिंग इंग्लिशान आनी हिंदीन केला की ते लोक
ट्रान्सफर जावंका की जर चेंज जावंका आनी ताका पासून हांव ह्या रिट्रीटान म्हाका एक टायम हांव फादर जेरीचे आनी फादर ऑल द ब्रदर्स एंड सिस्टर्स आनी मेन गाय ते गायन मंडळ सिस्टर आनी हांचे गायन हांव सद्दां फ्रायडे सॅटर्डे आयकता म्हाका अशें जेवंक खावंक कांयच नाका अशें उतार तांचे उतार आनी तांचे सॉंग आयकून आयकून म्हणजे मन इतलें भरता की ते सांगूंक शकना आनी बस आतां आय मीन त्या पाटान आमी एक कॅर मिनिस्ट्री चालू केले माय मिनिस्ट्री नेम इज लायक गुड समारिटन कॅर मिनिस्ट्री ह्या कॅर मिनिस्ट्री हांव 24 hours 365 days हांव सगळ्यांक अवेलेबल आसा कोणाक काय प्रॉब्लम आसा कोणाक काय कश्ट आसा कोणा हॉस्पिटल व्हरूंक कोणाक हांगा व्हरूंक हांगा आसा देवाचें उतर दिवंक आसा हांव हमेशा 364 hours आय मीन एक विद एक्चुअली आमी म्हजे प्लॅन पयलींच्यान केलेले पण एका फादरान म्हाका दाखयलें कॉन्वेंट वाय डोंट यू स्टार्ट अ कॅर मिनिस्ट्री यू आर डुईंग सो ग्रेट वर्क लायक तर त्या टायमार आमी कॅर मिनिस्ट्री स्टार्ट केले गुड समारिटन हेल्पिंग टू द पीपल रिचींग टू द पीपल नो टायमींग नो नथींग अँड ऑल फ्री सर्वीस देवान इतले म्हाका बेस्ट हांव दिला म्हाका ग्रेस दिला आनी फायनान्स इतले म्हणजे प्रॉब्लम सॉल्व करप म्हाका फायनान्स गज हांव सगळ्यां पासून फ्री सर्वीस करता आनी फ्री काम करता ताका पासून हांव अर्गान दिता सोम्या आनी वंदन करता